पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळयशी गी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशी गी रित्या बोटाख्या मुदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशी गी कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशी गी उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते Bapak Direktur Kota Pemilihan Tempat Jaminan सूर्याची किरणां मोगा परजळीतात एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात
ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आजवडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आमची काळजां आयच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रां कुपांती लिपतली बरयली पत्रां वाऱ्यार उक्तली धाकटुली सुकणीं घोटेरांनी लिपतली मोगा आमची काळजां आयच्यान एक जाली शिकतल्याव एका बुकार मेस्त्री मारतना आमी रडतल्याव दोगांय दुखां पुसतल्याव एका लेसान पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार उपरांत मागून सदां विसार काल जाल्यार खूब सार आमी आज घेतलो कुंगार मोगालांनी दवरो आमी भोंवताव रस्त्यार आयच्यान तें बदललें संतोषाचें बोंदेर वयर उबलें करिया कोंताचें मागणें देवा कडेन निवार म्हूण फर्मान तूं आमचें फुडें आंकवारपण आमचें आयच्यान तें बदललें संतोषाचें बोंदेर वयर उबलें करिया कोंताचें मागणें देवा कडेन निवार म्हूण फर्मान तूं आमचें फुडें
nobody's losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे असो. मोगाच्या बहिणी भावांनो, अपूर्वाच्या रोशन आणि मितुल प्रेमा, आज तुमच्या काजाराचे साक्रमंत सोडूंक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यात आणि आतांच पाद्र्याबान तुमकां इगोजे भितर स्वागत दितना तुमचे ध्यान मन हांगासर आसूंक जाय. तुम्ही आज काजार जातात तशें काजार जाताना जायते टेन्शन आसूंक पुरो सेलेब्रेशना विशयांत, आनी दुसरें तशेंच जायते तयारी करून तुम्ही ह्या अल्तरा मुखार पावल्यात. पूण तुमचें ध्यान म्हूण हांगा आसल्यार मात्र तुमी काजराचें साक्रमंत जोडच्याक एक अर्थाभरीत जातलें. मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्या काजराचें साक्रमंत जोडूंक वेताना रोशन आनी मितूल प्रेमा तांचे बसत तुमी मागूंक सांगात आयिल्ले हांव. जायते जाण हांगासर काजराचें साक्रमंत जोडून कुटुंबीक जिवितांत तुमी जियेतात. कुटुंबीक जिवीत म्हणल्यार कितें आनी कुटुंबीक जिवितांत कितले आमचे जिवितांत कितले आमी एकामेकाक समजून घेवंक जाय, एकामेकाक सोसून घेवंक जाय, कितले कश्ट आसा म्हणून तुमकां गोत आसा. पूण रोशन आनी मितूल प्रेमा तांकां आज ह्या काजाराचें साक्रमंत सोडून ताणें ह्या काजारी जिवीत सुरू करतना आमी जायते तांकां शिकोवंक आसा. ताणें आमचे लागीं तुमचे लागीं जायते शिकोवंक आसा. तांकां आमी आदार दिवया. तांचे ह्या यात्रेंत सदांच आमचो मागण्याचो सांगात, तशेंच आमचो भावार्थाचो सांगात आमी तांकां दिवया. जायते पावटी आमी आमचे अस्कतायेक लागून सूख केल्या, पातोक आदारान येयल्या, देवाच्या काकलुतीक उलो मारुया.
खालसान दुखधरून सगळी सांगता म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मना चिंतून तोंडान उसारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासत बगेवन सुद्दां सांकवार मोरीक सगळ्यांक देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे रोशन आनी मितूल प्रिमा तुज्या भुरग्याचेर तुजे कुरपेचो पावस घाल आनी तुजे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटतात तशीच एकामेकाच्या प्रितिमोगान तांकां तीर करून दवर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो करो देव तुजे समे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी रास चलयता ससनाच्या ससना आमेन. आमकां दोगांयकी सांगाता उतर प्रायेक पावया तोबिताच्या पुस्तकांतले वाचप तोबियस हातुळना वयर उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हणलें म्हजे भयणी उठ सर्वेस्परान आमची काकुळट करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लागचे खातीर मागणे आनी विनंती करूंक सुरू केलें तोबियस अशें प्रार्थना करूंक लागलो सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा
तू सदैव तुझे नाव सदैव ससनाच्या ससना आकाश आणि सगळी सृष्टी तुझी स्तुती करूंक ससनाच्या ससना तुवें आदांक रचलय आनी ताका कुमक आनी आदार दिवंक तुवें एवेक रचले ह्या दोगातावन मनशाकोळ उपजाले तुवें म्हणलें मनशान एकसुराचें सारकें न्हय ताका ताचे सारकी एक संगातीन करुया सर्वेस्परा कुडीचे वंदनेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना बगत प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां म्हजी आनी तिची काकुळट कर आनी आमी आमची उतर प्रायान पर्यंत संतोशान सांगाता जियेशी कर आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हणलें आमेन आमेन देवाचे उतर हें सांजोवच्या पयल्या पत्रांतले वचप म्हज्या प्रिती मोगाच्या भुरग्यानो काले उतरांड वा जिबेंत आमी मोग करचो न्हय
बगार यथार्थपणी आनी करणेन आमी तो दाखोवंक जाय. अशें आमी स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजतले. अशे वरवीं देवा हुजीर आमी समाधान आसतले हांव. आमच्या अंतस्करणांत आमचे गुन्यांव मांडल्यारय चड संगती जाणा आसलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या वर्तो म्हूण आमी समजूंक जाय. मगाशेनो आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेवणेन फुडें सरूंक शकतले हांव. ताचे उपदेश पाळून ताका मानवता तसले आमी करता जाल्यार जे कितें आमी मागता ते ताचे तावन आमकां मेळटले. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत म्हणूंक ताणें परमारिल्ल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय. ओस ताचो उपदेश. ताचे उपदेश पाळटले सकड ताचे ते जियेतात आनी तो तांचे ते जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे ते जियेता म्हूण आमी जाणाव. देवाचे उतर हे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता जेजून आपल्या आशिसांक म्हळें, तुमी पृथ्वीचे मीठ, पूण मिठाची खारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जायत? ते भायर उडोवंक आनी पांया तळो मुस्तूंक जायत, आनीक कित्याकूच ते उपकारना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोले शार लिपून उरोना. पायले पोंदाक दांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सकडांक ताचो उजवाड पडोवंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाकांच्या खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार परजोळचो. देवाचे उतोरे. मोगाच्या बहिणी भावांनो, अपुर्बायच्या रोशन आनी मितूल प्रिमा, आयचे शर्माव कोणाक? व्हंकल न्हवऱ्याक. तुमी कोण आयकचे ना? आयचे शर्मा सर्वांक, व्हंकल न्हवऱ्याक मात्र न्ही. व्हंकल न्हवऱ्यांक कितें तरी सांगतलो, ताणें संदेश घेवचे, पूण आयचे शर्माक सकडांक सगळीं आयकोनचें. कित्याक मस्त जाणें काजार जाल्ली वय की ना. आनी तांकां चड इम्पॉर्टंट आस कितें शर्मावंत सांगतलो की. आज रोशन आनी मितूल प्रिमा, तुमी जायते पळयलां आसतलें संवसारांत, न्यूज पेपरार तशेंच टीव्हीचेर ते काजार जाताना खंय खंय वचून काजार जातात न्ही. हांवें पळयलें तो बरी
आकाशाचेर फ्लायटचेर पॅराशुटाचेर उदका भितर तुमी आयकलां आसलें आमचे तरणाटे आयकलां आसतलें तशें जायते तरेचे काजार जातात भायर आसल्ल्यांक आनिकूय अनुभव आसा आसतले बीच वेडींग म्हूण आसता ती वचून काजार जातात आज रोशन आनी मितूल प्रिमा इगर्जेंत आयल्यात आमी तशेंच तुमी जायते जाण इगर्जेंत वचून आमी कथोलीक भाव भयण इगर्जेंत येवन आमी काजार जाल्ला कित्याक कथोलीक भाव भयणीक काजार जावन आसा एक साक्रमेंत आनी ते साक्रमेंत सोडूंक आज आमचे रोशन आनी मितूल प्रिमा सांगात आयल्यात नाजाल्यार आमी खंय वचून काजार जावंक जाता न्ही ह्या संवसारांत जाता तशें खंय वचून काजार जावंक जाता पूण साक्रमेंत सोडूंक आमी इगर्जेंत येवंक जाय देवाताय आमी येवंक जाय म्हणून मोगाच्या भयणी भावांनो अपुरबायच्या रोशन आनी मितूल प्रिमा तुमी देवाक पयलो जागो दिवंक जाय तुमच्या काजारी जिवितांत तेत आमी कुयतान आमी शिकता भाग्यवंत कुटुंबांत आमी भाग्यवंत कुटुंबा फेस्तां आसतना आमी जायते नियाळ कोत्ता जायते शर्माव आयकोता पूण कित्याक लागून ते भाग्यवंत कुटुंबाक आमी भाग्यवंत म्हणून सांगता आमचे कुटुंब भाग्यवंत म्हणून आमच्यान सांगूंक जायना ह्या संवसारांत एकूच कुटुंबाक मात्र भाग्यवंत कुटुंब म्हणूंक जाता म्हणल्यार जेसू मोरी आनी जुसे हे तेग जाण आसले कित्याक लागून तांच्या कुटुंबाक भाग्यवंत कुटुंब म्हणूंक जाता ताणें देवाक सदांच पयलो जागो दिलो देवाक मोदें दवरलो तशें जायते जाण तुमचे मदें कुटुंब आसूं पुरो देवाक पयलो जागो दिवचे कुटुंब तशें रोशनाचे कुटुंबांत पळय जाल्यार तांच्या आवय हांवें पळयलां सदांच मिसाक येता आनी नोवेन करूंक तांचे पासत मागूंक ती सदांच मुखार आसा देवाक पयलो जागो दिवचे तशेंच दुसरें म्हणल्यार मोगाच्यानो भावार्थाक कुटुंबांत जागो दिवंक जाय भावार्थाक ते म्हणल्यार आमी पळयता आमी देवाचेर भावार्थ धरून जियेता देवाचेर भावार्थ धरून जियेता आमकां देवा सर्वी भावार्थ आसा पूण आमी सांगाता जियेता घोव बायल एकामेका सोबे भावार्थ आसा गे विस्वास आसा गे हांगासर आमी जायते आमी काजराचे कोबलात घेता न्ही तशें आमी कितें करता मरो पर्यान विस्वाशी रावतलो मरो पर्यान विस्वाशी रावतल्यो म्हणी भास दिता पूण आमच्या जिवितांत ते विस्वास दवरचे एकामेकाचेर विस्वास दवरचे उणें जाता देवाचेर पातयता पूण सांगाता जियेतले आमच्या बायलचेर गोवाचेर पातयुंकचे उणें म्हणून जायते फावटी दुबाव येता ही कित्याक आमची अस्कतायेक लागून आमी सगळीं मनशां अस्कतायेन जियेतना आमकां तशें जाता मोगान आसल्यारय दुबाव येता काजार जावन काजारी जिवितांतय दुबाव आसता कांय करूंक आमी दिवचे ना आतांच्या काळार ताका कितें म्हणटा पॉसेसिवनेस म्हणटा कोणूय जावं आपले बॉयफ्रेंड वर कोणा कडेन उलोवंक जायना दुसऱ्या कडेन उलोवंक दिना तसो कित्याक आमचो तशें आमी चिंतून कोणा कडेन उलोवंक दिना भावार्थ उणें तिसरें म्हणल्यार आमच्या जिवितांत काळजांत म्हणल्यार आमच्या कुटुंबांत हर एकल्याचे काळीज आमी समजून घेवंक जाय पयले सुवातेर आज काजार जातात तुमी एकामेकाचे काळज समजून घेवंक जाय आमी पळयता भाग्यवंत कुटुंबाच्या सांद्यांक जुसे जावं मोरी आनी तशेंच जेजूक सगळ्यांक कश्ट आसलें आनी ते कश्ट आदी फुडेंच तांकां कळीत जाल्लें तशें कळीत जालें तेन्ना मोरी आपल्या काळजांत सगळी दवरता नियाळ करता हे देवाचें येवजण म्हणून ती मानून घेता आज आमचे मदें कितले जाण तशें मानून घेवंक तयार आसता हे कित्याक लागून तांकां जालें साध्य जालें पयले सुवातेर तांच्या जिवितांत सदांच मागणें आसलें आयचे पयले वाचूप आमकां सांगता
पहिले वाचपांत आमी पळयता तोबीत आनी सारा दोगूय मागणे कोत्ताले बेगी उठून मागणे कोत्ताले म्हणून तुमी कितें करचें तुमच्या जिवितांत इल्लो वेळ आमकां आख्खो दीस आसा आमकां इल्लो वेळ देवाक आमी दिवचे दुसरें म्हणल्यार आमी भावार्थ दवरचे विशय आनी आयचे दुसरें वाचप आमकां उडास करता आयचे दुसरें वाचपांत आमी पळयता खरो मोग म्हणल्यार कितें खरो मोग म्हणल्यार कितें तें आमकां सांगता खरो मोग म्हणल्यार कितें उतरांनी आनी करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय उतरांनी आनी करण्यांनी आमी पळयता खरो मोग जिबेनूच न्ही बेश्टे हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगचेर खरो मोग ना आमी दाखोवंक जाय आनी कशें आमी दाखयतले हांव एकामेकांताय पयले सुवातेर समजिकाय अंडरस्टँडींग दुसरें म्हणल्यार ससणिकाय सोसून घेवंक जाय रोशन आनी प्रिमा तुमी आज काजाराचें साक्रमेंत जोडटाना हे काजाराचें साक्रमेंत जोडूंक सुलाभून चिंतचें पूण काजारी जिवीत जिवंक कितले कश्ट म्हणून तुमी फाटल्यान बसले काजारी जिवितांत आसले तांकां तुमी विचारूंक जाता कित्याक कितले कश्टांनी तांचें जिवीत जाता तें आमी पळयता हे कश्टांनी ताणें एकामेकाक सांगात दितात आमी पळयता बागेवन कुटुंबांत जुसे जावं मोरी जावं आनी तशेंच जेसू जावं एकामेकाक कश्टांत सांगात दितात तशेंच आमी एकामेकाक सांगात दिवंक आमी जिवंक जाता तशें आमी सांगात दितना मात्र आयचे सुवार्थ आमकां शिकयता ते परी एकामेकाच्या जिवितांत आमी मीठ जावंक जाता मीठ कशें दुसऱ्याच्या जिवितांत आमी रूच हाडूंक जाय बेजाराय हाडचें न्हू किरकिरे करचें न्हू जायते फावटी हें आनी किरकिरे तशें न्ही कळ्ळें न्ही रूच हाडूंक जाय तें नासतना म्हज्यान जिवंक जायना तो नासतना म्हज्यान जिवंक जायना इल्लो वेळ ना जाल्यार फोन करून विचारचें इल्लो लेट येयल्यार फोन करून कितें जालें खंय पावलें हें जावन आसा खरो मोग आयज आमकां दुसरें वाचप आमकां सांगता तशेंच उसवाड ह्या संवसारान सगळ्यांक परजळूंक जाय जाल्यार आमी कितें करचें आमच्या जिवितांतले दुसऱ्यांनी आमकां पळोवन शिकोवचें बरें कपल मॉडल कपल म्हणटा तशें तांचे काजारी जिवितांत ते सदांच मोग करतात समजीक आसता ते केन्ना झगडना गे तशें थोडी विचारतात तुमी केन्ना झगडटा आसतले भितर घरा भितर झगडटा आसतले दुसऱ्या मुखार पळयल्यार बरें मोगाळ जिवेची येता तशें जाता झगडी नासतना खंयचें कुटुंब आसना आनी जिवीत हें आसना पूण भितर दुसऱ्यांक दिसोन असो तें जावन आसा समजिकायेचे ससणिकायेन भरलेलें तेन्नाच एकामेकाच्या जिवितांत आमी रूच हाडूंक जाता आनी दुसऱ्यांक आमच्या काजारी जिविता वरवीं देवाचो उसवाड परसळूंक जाता समेत उबी रावया मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले पळोवचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मगार आपलो शिक्को मारून तीर करच्याक तुमी देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरो पर्यंत विस्वाशी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक एका केरीत संस्कारान तो तुमकां दिनी आनी भुगता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभेचेर हांव तुमकां विचारता रोशन डिसूजा मितुल प्रिमा पेरेरा
कोणेच बोळ करिनासतना पुणाप कुशेन आनी सगल्या मनान लग्न जावच्याक तुमी हांगा आयल्यात मो वया येला येयला तुमच्या लग्नाच्या सगल्या जिवीत करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात मो वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात की वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एक व्हड सोडूंक तुमची कशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उचेर तुमची कबलात उसारात रायट हँड हांव रोशन मित्रून म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका लेखतलो म्हूण भास दिता हांव मितूल तुका रोशन म्हज्या पती मुनगेन घेता सुखान तशें दुखान पिडेस तशें भलायके विश्वासी रावतले आनी म्हज्या सगळ्या जिवितान तुजें मोग करतले आनी मानंत लेखतले म्हूण भास दिता तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करो आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो जे देवान जोडला ते मनशान मोडू नये ह्यो मोदयो आनी तशेंच तुमच्या मोगाची आनी विस्वासी कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन मितूल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाचे कुणाल म्हूण ही मोदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी रोशन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाचे खून म्हणून ही मोदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी बसा रावया जवाब बापा आमचे मागणे आहे बापा आमचे मागणे आयक आमचे बाप साहेब बिस्प साहेब आनी आका संवसारान शेंपडली क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया बापा आमचे मागणे आयक ह्या लग्नाक एकठांय जाल्ल्या रोशन आनी मितुल प्रिमा हांचेर कान्हा नगरांत लग्नाची परब पोयत केल्ल्यान आशिर्वादून घालून तांची काळजां निर्मल आनी दयाल मोगाचेर तोटो नेसना गाठ्यान तो बांदूंक म्हूण देवा लागीं मागुया बापा आमचे मागणे आयक तांच्या भुरग्या उद्देशी तांचेर आशिर्वाद पडू म्हूण आनी आपल्या भुरग्या बलाचो मोग करतली तो मोग तांकां शंबरांनी पाटी मेळूंक देवा लागीं मागुया बापा आमचे मागणे आयक क्रिस्ताची सौतस्काय सदां काळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण देवा लागीं मागुया बापा आमचे मागणे आयक सगळी क्रिस्त कुटुंब बावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परजलीत देव कांकू म्हूण देवा लागीं मागुया
आमचे मागणे आहे इल्लोच वेळ कसकी मागणी आम्ही दवाको मारूया मागे या रोशन आणि मित्तल प्रेमा त्यांच्या पासोत त्यांच्या कुटुंबापासोत आम्ही मागूया बो दयाळ बापा तुवें लग्न बेसाक तरायल्ली ही आज्ञा म्हणून घेवन रोशन आणि मितुल प्रेमा तांचे पासोत जेसूच्या मितमेर नासलेल्या मोगाचे बलिदान आमी तुका भेटयता आणि तशेंच हे मागणे आमी तुका समर्पिता आपल्या लग्ना बेसांत तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवंक या पती पत्नीक या बलिदाना वरवीं गोठाय दी म्हूण आमी मागता ह्या क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन काणीक काणीक म्हज्या भाव भयणी म्हज्यानी तुमचे बलिदान सर पदवीदार भाव देव बापाक मानतात असले साव म्हण मागात प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका वक्ताव ती देणी दयाळपणी मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावा भयणीक रोशन आनी मितूल प्रेमा तांकां एकठांय लाय तर तूंच तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मोई पासान सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोरा आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी ससनाचे देवा सर काली आनी सर ताई जेजो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो आनी तिसन आमच्या फायद्याचो
तुज्या देव सैबांत जेजू सगळे मनशांक वांटो दिवंक येवचे लाय तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायेची सर्गी देखून जेजूच्या मरण आनी पुनर्जन्मपणा वरवीं एक नवो करार तुजे पोरजे लागीं स्थापलोय तकच्याक काळी उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलाचे लग्न संस्कारांत सुपळकुणा तुवें आमकां दवरलाय असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच तल्यान आमी गायता. बापा खरोस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी तांणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मळ्ळो तूं आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. बावरता सुगट परगोटू या बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा के प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्योन बाबा पिटर पॉल आमच्या गोळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारिया
देवाचे माये सांगाती बायकिवन धर्मदुता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटवती ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मना दवरून ताणे शिकलेले प्रार्थने धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज समकाय तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपट्टो गिरास सामकांदी आनी आमी आमचेर केलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. ಒಕ್ಕಲ್ ನವರೇ ದಿಮಿಗಲ ಒಕ್ಕಲ್ नवऱ्याचेर विशेष आशीर्वाद घालूंक आसतना इल्लो सुबेल मौनपणी तांचे पासत आमी सगळीं मागुया. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदेशी आयलोल्या ह्या नवऱ्यान उकले जेजूच्या कुडी रोगतान पोसून सदांच एकवटलेलीं दवर म्हूण सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याचो रचतना तुवें दादलो आनी बायल करून ताका रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शार्ती पावोवचें म्हूण तुवें तिरायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कडीत करूंक तुवें तुजे पोरचे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पोती पोतिनीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतोच तोच बाबार्थाचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभेचे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावंक म्हूण तुवें तिरायलें. तर मितूल रोशन आनी मितूल प्रेमान तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदान आज ती भितर सरतात तर तुजे मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावं. तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवंक आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मेहनतीन ती सांबाळूंक आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करूंक तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाच्या वांगडी जावंक ती तांकां दोयेन तयार करूंक हे तुजे दुवेचेर मितूल प्रेमाचेर तुज्या शुभाम देण्यांनी तिका बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळूंक आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मोळ मोगाचे उबेन ती सांबाळूंक आनी आपल्या शिकवणांनी तें सोबोवंक हे तुज्या पुता रोशनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विस्वाशी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अंतरेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत
एकपणांत वांटो घेवंक पावूंक क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सुवेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सिका एक वटान सांबाळ सजी येताय आनी रास चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात शांती तुमकां संसाराचे अपघात केले आमची काकलूत देवाची शेलिये संसाराचे अपघात केले आमची काकलूत देवाची शेलिये संसाराची पाकाटेले आकाशांती दी आकाशांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यात आमी सगळी सुभागी Somiao que mucho que tiene que boca pona, uso chao trans boca bole que mete.
प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, रोशन आणि मितूल प्रेमा तुझ्या पुतारी दुवेचेर लग्नाच्या दिसा संतोषान तुम्ही जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोनूय देणया पासत तुका दिन वासून विश्वासून आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव बहीण सदां तुका एकवटले रावूं आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशा कुळाक कळीत करूं. जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. रोशन आणि मितूल प्रेमा, तुम्ही आज या काजाराच्या साक्रमांत चडल्यात. तुमकां फादर मारियो हाच्या नांवान तशेंच सर्वांच्या नांवान अभिनंदन पटयता. कंग्रॅच्युलेशन्स, हॅपी मॅरीड लायफ तुमकां. तशेंच मितूल प्रेमा, तुमकां आमच्या फिरगोजेंत मोगाचो स्वागत, वेलकम. तशेंच ह्या काजाराचे मिसाक आमकां आदार दिल्ले आमच्या कोयर सांता सिसिलिया गायन मंडळ सालेतूर फिरगस, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मिसाक सेवा दिल्ल्या आमचे गुरकार मनेस्त प्रशांत डिसोजा, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. फोटो तुमी काडटले मीस जाल्या उपरांत. मस्त चड फोटो काडना जावंक तुमकां विनंती करता. चडशे तशे फोटो काडिनात, मस्त लागींचे सयरी मात्र तुमी काडचे. आवय बापूय, पाद्री सांगाता आनी भाव भयण लागींचे लागशिल्ले सयरी आसात ती मात्र काडा. मागीर तुमी हॉलांत कितलेय काडूंक जाता, तुमकां जाय तितले. आनी तशेंच काजार जाल्या उपरांत ओकोल दवरी आनी तशेंच साक्ष कोण मुखार येवन रावल्यात ताणें सायन करूंक तुमी मुखार येवचें. देव बरें करूं. दबाजीक आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतासान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक पावो. देवाचो एकलो स्पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकलूत करूं आनी तुमकां आदार दियूं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सुमेस्ताचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. Dewa, Lord,
आलतारी मुखार रावून पोटाक तुझ्या मोदी घालून जिणयेन तुझो पती जाऊन तीस आयसो आयलो देव आलतारी मुखार रावून पोटाक तुझ्या मोदी घालून जिणयेन तुझ्या पतीन जाऊन तीस आयसो आयलो देव एक जाली काळजां खुशी जाली मोना दोगांयची आज आमची चिंतना ती चिंतलेली स्वप्ना ती स्वप्नेली लग्ना बेसांतीर जाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिणयेच्या केर पर्यंत येऊन सांगात चुका दुकात देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिणयेच्या केर पर्यंत दिम सांगात सुखा दुखा एक जाली काळजां खुशी जाली मोना दोगांयची आज आमची चिंतना ती चिंतलेली स्वप्ना ती स्वप्नेली तुझो म्हजो मोग लिखता खवन जाऊन काळजाक ह्या मेळे काळीस तूं तुझो म्हजो मोग वळता संगीत जाऊन काळजा उडया सोताळो तूं